नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस। आयज तातडीन तुमच्या वांगडा बसपाक फक्त एका कारणा खातीर येयला। कारण म्हणजे एकदम इम्पॉर्टंट, व्हॅल्यूआचें आनी विचार करण्यासारखें। आमी जाणा एक घटक आमच्या समाजा खातीर वार करता तो म्हणजे फायर फोर्स। आमकां सगळ्यांक खबर आहा, पाणी उजो पेटलो किंवा झाडां पडली किंवा अजून कसली दुर्घटना घडली तर ते दुर्घटनेक सगळ्यान पयलीं सामोरे वयता तो फायर फोर्स। आमच्या कडेन एक दुसरें कारण अशें आसा, हो जो फोर्स आमच्या सुरक्षेती खातीर आसा, आमच्या डिफेन्सा खातीर आसा आनी आमच्या बऱ्या खातीर आसा। तर ह्या फोर्सा खातीर आमच्या सरकारान कितें कितें योजना केलेल्यो आसा। कारण हालींच आमी एक इन्सिडंट पळयलो की आमचो एक फायर फायटर, हालींच हांवें पळयलो एक इन्सिडंट, आमचो एक फायर फायटर त्याच्या पायाक दुखापत जाली आनी तो घरान आसा। आयज जर एक इन्क्वायरी जर आमी केली तर आमकां अशें कळोन येता की हो जो घटक इतको काम करता, तुमकां सांगचें म्हटल्यार 72 आवर्स सुद्धा ड्युटी केलेली आसता, तर तांकां जी फॅसिलिटीज मेळोंक जाय खंय ती मेळना। म्हजो हो व्हिडिओ इतक्याच खातीर आसा, हो तुमकां सुद्दां हांवें ह्याच खातीर आपयलेले आसा की सरकारान हेजी दखल घेवची आनी हो जो घटक आमच्या सुरक्षते खातीर जे काम करता, आयज आमच्या सुरक्षते खातीर जो वावुरता, आमी चिंतपाक जाय फाटल्यान तांकांय फॅमिली आसा। फाल्यां जर कितें जालें तर तेंचे फॅमिलीचें कशें? कारण ह्या इन्सिडंटान आमकां कळलें आसा की जो येवंक जाय पळय, तांकां जो हक्क जो येवंक जाय तो येयना। हेजेर फुल एक म्हजो प्रेस जातलो। तेज्या पयलीं हांव हात जोडून मागता सरकारा कडेन, हात जोडून मागता की ह्या लोकांचे जे प्रश्न आसा ते कायद्यानुसार, आरआरनुसार आनी रेग्युलेशन अनुसार ते सॉल्व करचे आनी हे जे घटकान जे लोक काम करता तांकां व्यवस्थित काम करपाचें हें दवरचें। थँक्यू।